बसून गाऊया सूर आमचे ताळे एकठांय करून संतोषान उल्हास सोडूया कुशेन भरून आमची काळजां देवा वडवीक मोहिमा निरंतरी दिवया Hallelujah, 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 hallelujah. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आयचे हे मीस भेटयता कार्मो आणि स्टेसी आफान्सो तांच्या भुरग्याच्या पासत मेरिलन तांकां मेरिलनाचो आयज जल्माचो दीस ह्या मिसांत आमी मागुया देवान धाकटल्या भुरग्याचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं हें भुरगें बरें देखीन वाडून येवं आनी देवाच्या मोगान आनी आपल्या आवय बापायच्या मोगान आनी भाव भयणाच्या मोगान ते वाडत येवं तेच भाशेन आमी ह्या मिसांत आमी मागुया जाय ती भुरगीं आमची धाकटुलीं एग्जामी चलतात तांकां ऑनलायन क्लासीस आसात जाय तें पोर्शन्स आहात तांचे लागीं एंड देवाची कृपा मागुया देवान तांकां बरे भाशेन गिन्यान दिवं बरे भाशेन शिकूंक आनी एग्जामी आन्सर करूंक आमचो भुरगो जोविनो लेगून एग्जामी चलतात ताचे आनी ताचेय पासत आमी मागुया तेच भाशेन आमी मागुया ह्या कोरोना व्हायरस सिट्युएशनाक लागून आख्खो संवसार आल्ला देव आमचो काकूच सार देव काळजांत आमी कितेंय मागशा जाल्यार देव आमचें आयकता मागुया देवा लागीं ही व्हायरस सगळें पयस करूंक आनी परतून आमी बरे भाशेन ह्या संवसारांत जिवंक ताचो आदार ताची कृपा आमी मागुया आयज पवित्र सभा परब समारंभता भाग्यवंत आंकवार मारयेचें स्वर्गा व्हरोन the feast of the Assumption of our Blessed Mother, the solemnity of the Assumption of our Blessed Mother. आनी तेच भाशेन आमी इंडियेंतूय आमचो स्वतंत्र दिसाचो आमी ही परब आमी समारंभता आनी हे पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काळजांत दूख दोरतोल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सुमिया काकुतकोर सोम्या काकुतकोर तूं पातक्यांक आपूंक आयलाय क्रिस्ता काकुतकोर क्रिस्ता काकुतकोर आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सुमिया काकुतकोर सोम्या काकुतकोर सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन महिमा देवाक उंचोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करताव आमी तुका दिनवासताव तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकाणटाव सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया सर्व पदवीदार आनी सासणाच्या देवा निश्कळंक आंकवार मारयेक तुज्या पुताच्या मायेक कुडी ओत्म्या सयत सोर्गीच्या वैभवाक तुवें उबान व्हेली आनी हे पोरी आख्खे पवित्र सोबेचो बरवसो तिचे सोबें तुवें सपूर्णायेक पावयलोय आमचे काळीज आनी मन सदां सोर्गीच्या सुखाचेर दवरून खालतीकायेन आनी मोगान ह्या संवसारांत जिवंक आनी शेकी आमचे मायेच्या वैभवांत वांटो जोडूंक आमकां फावो कर आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो खरो देव
तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. स्वर्गार देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी तातूंत कलराची पेट दिश्टी पडली. आनी उपरांत स्वर्गार एक मोठी खुणा दिश्टी पडली. सुर्या न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा चोंद्रीम आनी तिचे तकलेर 12 नखेत्रांचो मुकुट. ती बाळोवन जावची आसली आनी तिचे प्रसूत वेणीक लागून ती बोबो हुयेली मारताली. आनीक एक खुणा स्वर्गार दिश्टी पडली. एक वरिश्ठ तांबडो लाल 7 तोकल्यांचो आनी 10 शिंगांचो आर. ताचे दर एक तोकलेर एक मुकुट आसलो. ताणें आपले शेपडेन मळबावेल्या नखेत्रांचो एक 3रो वांटो कोसळावन संवसारांत उडयलो. आनी तिका भुरगो जायना फुडें ताका गिरासूंक प्रसूत जावंक आसले ते बायले मुखार आर उबो रावलो. बायलेक एक भुरगो जल्मलो. लोखंडाचे बेतकाटेन सगल्या पर्जांचेर राज चलयतलो तो. तिच्या भुरग्याक नीट देवा सरशीं आनी ताचे सदरे सरशीं उबारून व्हेलो. आनी बायल ओऱ्यांत पळून गेली. थंय तिका देवान एक आसरो तयार केल्लो. तेन्ना स्वर्गार एक मोठो ताळो हांवें आयकलो. तो अशें म्हणटालो, आतां की आमच्या देवाचें तारण, पदवी आनी राजवडकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार दाखोळ जावं. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. ऑफिरच्या भांगारान नेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. ऑफिरच्या भांगराक रेटयलेली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. राजकोरांनी तुका नोमान करूंक येतात. ऑफिरच्या भांगारान नेटयलोली तुज्या उजव्याक बसल्या राणी. ऑफिरच्या भांगारान नेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. आयक दुवे, चोत्राय दोर, म्हज्या उतराक कान दी. तुजो गांव लोक विसर आतां. तुज्या बापायचें घर सोडून ये. अशें तुजे सोरोपायक बोलतलो राजा. तुजो पोट्टो तो ताची सेवा भक्ती कर. ऑफिरच्या भांगारान नेटयलेली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. आनंदाचें संतोशाचें उल्हासांनी तांकां व्हरतात. राजाच्या मंदिरान कोरनी प्रवेश करतात. ऑफिरच्या भांगारान नेटयलेली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. भाग्यवंत पावलून कोरीतकारांक बरयल्ले पयले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, खऱ्यानूच मरणाची न्हिदल्या ताचें प्रथम फळ कशें बापान क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला. कित्याक एक मनशा वरवीं मरण आयलें, तशेंच एक मनशा वरवीं मेलेल्यांचें पुनर्जीवनपणूय आयलें. आनी जशें आदामां सोगलीं मरतात, तशेंच क्रिस्ता सोवें सोगलीं पुनर्जीवनपण जातलीं. पूण सगल्या कर्मां प्रमाणे आप आपल्या जाग्यार. पयले प्रथम फळ कशें क्रिस्त, मागीर क्रिस्त येतलो तेन्ना क्रिस्ताची तुमी सोगलीं. उपरांत सोगले प्रधानाचो, अधिकाऱ्यांचो आनी पदवेचो भस्म करून तो आपलें राज देवा बापाच्या आदीन करतलो. आनी तेन्ना सोबताची संपादनी. कित्याक आपल्या सगल्या दुस्मानाक पांयां तोला मुस्ती पर्यान ताणें राजवट चलोवंक जाय. भस्म जावपाचो दुस्मान मोदलो निमाणो. दुस्मान म्हणल्यार मरण. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार.
बापान स्वर्गार वेली उबारून वेली काडून वेली कुडी ओतम्यान देवदूताच्या हुऱ्यान Sorvespora, sorvespora, sorvespora que soy. Sorvespora, sorvespora, sorvespora que soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुडाच्या दोंगराचेर आसत्या एका शारांत दोडवडोन गेली आनी जाकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलोल्या बालकान कुशालकायेन उडकी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हणलें, अस्तोऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजें कुशेचें फळ आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सोरी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बालकान कुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोत मानलें देखून तूं सुभागी. तर देवान तुका सांगलां तें घडटलें. आनी मारयेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारोका सोवे म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्या त्याने. सर्व बोलिश्ट तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता. पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याच्या तो शक्ती दाखयता. काळजांत गोर्व दवरतल्यांक दिसपटायता. पदवेदारांक तो सोदरां वयले शेवटिता. कालत्या मनशांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या देण्यांनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकलुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शेरोना घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक आनी ताचे सोस्तीक नितकाली केल्ली बासावणी पाळली ताणें विस्वासपणांनी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावनी भयणीनो, आयज आमी परब समोरमतांव भाग्यवंत आंकवार मारयेचें स्वर्गा व्हरोन द फिस्ट ऑफ द असम्पशन. तेच भाशेन आमी परब समोरमतांव आमच्या भारत देशाचो स्वतंत्राचो द फ्रीडम दॅट वी रिसीव्ड ऑर वी हॅव गॉट फ्रॉम द ब्रिटीश. वॉट इज फ्रीडम? or स्वतंत्र म्हणल्यार कितें? फ्रीडम इज सिंपली अबाउट मेकिंग अ चॉयस. एक चॉयस, म्हाका कितें तें हांव विंचून काडटा. आयदर ऑर हो स्वतंत्र आहा. देवान मनशाक जेन्ना रचला, देवान मनशाक स्वतंत्र केल्ली मनशाक. ह्युमन बीइंग वॉज क्रिएटेड विथ फ्रीडम and the person had a choice to do good in his life. देवा आपल्या जिवितांत बरें तें विंचून काडूंक मनीस फ्री आसलोलो. पूण मनीस कितें करता? देवान जें कितें मनशाक केल्लें तें सोडून वायट आपणायता. आनी वायट आपणावून मनीस आपणाकूच तो बंडखणीन घालता. ही पुट्स हिमसेल्फ इनटू prison of sin. आयज आमी आंकवार मारयेची परब आमी समोरमताव. हाव डीड
Mother Mary, what were the choices that she made in her life? कितें तिणें आपल्या जिवितांत तिणें विचून काडलें. पयले सुवातेर देवान तिका विचून काडली. कित्या पासत? अ सिंपल वुमन, गॉड फियरिंग वुमन, मागण्याची बायल, मागण्याचे भुरगें आसलेलें तें, खालतें भुरगें आसलेलें तें, आनी ह्या भुरग्याक देव विंचून काडटा आपल्या पुताची आवय जावंक, आपल्या पुताक ह्या संवसारांत हाडूंक, मनशाची सोडवण करूंक. आनी ही आवय, ही धाकटी बायल आंकवार मारी ओय मुट्टा. शी सेज येस टू द विल ऑफ गॉड. शी गिव्स अ फ्रीडम टू डू वॉट इज शी मेक्स यूज ऑफ अ फ्रीडम टू चूज द रायट थिंग इन हर लायफ, द रायट थिंग. आमी आमच्या जिवितांत कितें आमी विंचून काडटात काय? सिराकाचें पुस्तक 15व आविसवर, 15वी आविसवर उपरांत आमकां हांगासर बरयलें आसा. देव म्हणटा तुजे मुखार उजो आनी उदक आसा, तुका जाय तें तूं विचून काड. जें तुका तुज्या जिवितांत तूं विचून काडटाय तें तुका मेळटलें. वॉट यू चूज इन युअर लायफ यू वील रिसीव. बरें विचून काडल्यार तुज्या जिवितांत बरेंपण येतलें. वायट विचून काडल्यार तुज्या जिवितांत कितें येतलें? वायटूच मेळटलें. Everything is in our hands. What are the choices I make in my life? आंकवार मारयेक आमी पळोवया. तिणें देवाक ओय म्हणलें आनी ओय म्हणल्यार देवा मुखार ती खालती जाली. शी बिकेम humbled herself before God. Humble herself before God. पयले सुवातेर जेन्ना कोणूय तुमकां सांगल्यार, कोणूय दूत येयल्यार आनी तुमकां म्हणल्यार तूं जातली देवाची आवय, स्वर्गाची राणी, कितें जातलें? आमी पदवेन बोगतात. वी बिकम फिल्ड विथ प्रायड. हांगासर आंकवार मारयेक कसलीच पदवी आसूंक ना, कसलीच व्हडपण आसूंक ना. अ हंबल लायफ. जेन्ना ती आयकता तिची भयण एलिझाबेथ, शी इज प्रेग्नंट, ती वेता. आपले एलिझाबेथाची भयणीशी वेता. आनी जेन्ना ती वय म्हणटा ती पवित्र आत्म्यान भरलेली मनीस. When she says yes to the will of God, she is a woman filled with the Holy Spirit. आनी जेन्ना ती पांयो घालता एलिझाबेथाच्या घरांत, एलिझाबेथीचे कुसव्यान बाळक आहा, जुआं बाप्तिस्त आहा भितर, तो उडकी मारता. कित्याक? एलिझाबेथ म्हणटा तुवें उलो मारला तेन्ना म्हज्या कुसव्यांत म्हजो बाळक आहा तो उडकी मारता हुशालकायेन. कितलीं जाण आमी दुसऱ्यांगेर आमी विजीट करूंक वेता. हाव मेनी ऑफ अस गो टू विजीट अदर पीपल्स हाउसेस? कितलो लोक म्हणटा हुशालकायेन उर्बी हुशालकायेन ती दे आर फिल्ड विथ द स्पिरिट. एम आय वेन आय एंटर समन्स हाउस, कोणाच्या घरांत भितर सरता, हांव कोणाचे चाडयो करूंक वेता, हो पवित्र आत्मो हांव घेवन वेता त्या घरांत. शांती घेवन हांव त्या घरांत वेता. आस्क युअरसेल्व्स, विचार, एम आय हंबल लायक मदर मेरी? सिंपल वुमन, खालतीपण. देवाचें उतर आमकां सांगता 1 Peter chapter 5 verse 6, 5 आविसवर 6वी वडी आमकां सांगता. देवाचें उतर आमकां म्हणटा खालती जायात. Humble yourself before the mighty hands of God and God will raise you up in due time. देवाच्या मुखार विनम्र खालती जायात आनी देव तुमकां शुद्ध वेळार उबारतलो. हें आमकां दिश्टी पडटा. आयज एक खालतें जिवीत, मागण्याचें जिवीत, सोंसणिकायेचें जिवीत, समजिकायेचें जिवीत आंकवार मारी जियेली आनी देव तिका उबारता आपल्या राज्यांत. तिका कुडी आत्म्या सयत तो वता. He takes her in his kingdom. That is the glorification. जेन्ना आमी देवाचें उतर आमच्या जिवितांत जियेता आंकवार मारेचे भाशेन, देवूय आमकांय तशेंच करतलो. मोगाळ भावनी भयणीनो, व्हेरी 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 इम्पॉर्टंट. अ लायफ ऑफ ह्युमिलिटी. जे आवय आसली तोच भुरगोय आसलो. जे आंकवार मारी खालतेपणाचें जिवीत जियेताली, जेजू
देवाचो पूत जावन तिचो पूतूय खालतीपणाचें जिवीत तो जियेलो. एक साद्या गौरवाच्या गोट्यान तो जोल्म घेतलो ताणें. इन अ मेंजर ही वॉज बॉर्न. सादें जिवीत जियेतालो. ही डिड नॉट हॅव एनीथिंग टू ईट. एनीथिंग टू ईट. दुसरी कोण कितें जियेतालो दे वर ईटिंग लायक दॅट. अ सिंपल लायफ. ताणें आपल्या शिसांक लागून म्हणलें, खूंय वेता तुमी पयशे घेवन हें घेवन तें घेवन वचनाका. देव तुमकां दितलो म्हणून. गॉड वील प्रोवायड फॉर यू. गॉड वील प्रोवायड. आपल्या शिसाचे पांय लेगून ताणें धरले आनी म्हणलें, मनशाचो पूत दुसऱ्याच्या मनशाचो पूत आपणाक सेवा घेवंक हांव येवंक ना ह्या संवसारांत, पूण दुसऱ्याची सेवा करूंक आयला. द सन ऑफ मॅन हॅज नॉट कम टू बी सर्वड बट टू सर्व अदर्स. सर्व अदर्स. मोगाल भावनी भयणीनो, सायबीण मागीर पळोवन आमी देख घेवया. आमचें जिवीत एक खालतें जिवीत जिवया ह्या संवसारांत. लेट अस लिव अ लायफ ऑफ ह्युमिलिटी अँड मेक द रायट चॉयसेस इन आवर लायव्स. सगळीं आमी उबी रावया. आमचो भावार्थ उच्चारूया. सोतमंता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारितां जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय ताण जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुसळी करून घेतलो. घेतलो. सोतमांतां पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार मोगाल भावनी भयणीनो, थोड्यो गरजो आमी देवा आमच्या मोगाल बापा मुखार आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांत घेतलेले पुर्जेक गुलामपणांतल्यान मेकळी जावंक उलो करतना आपल्याचें जिवीत पयलें तें स्वतंत्र जिवीत जावंक पुर्जेक नमुने जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाल बापा, ही मागणी आय. भारताचे सुटके झुजारी भारत देशा स्वतंत्र करूंक हुर्बेन वावुरले. तशेंच आमच्या भारतीच्या राजकी फुडाऱ्यांनी सगळे तरेचे वायट गुलामपण पयस करून पावल मारूंक तांकां बापा लागीं बोल मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाल बापा, ही मागणी आय. आमी क्रिस्ती भावा भयणी पातकी सोयबाचे वंदावडीन पोरमोने न्हय, पूण पवित्र आत्म्याचे सुफुर्ती पोरमोने चलूंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाल बापा, ही मागणी आय. दर क्रिस्ती कुटुंब आंकवार मोरेची भोक्ती वाडूंक ती तिची शेगून आमी आपणावंक आनी एक दीस आमकांय स्वर्ग फावो जावंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाल बापा, ही मागणी आय.
फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हेच खातीर संवसारांत जायती उचांबलाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी 5 लाखां अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कोश्टवतल्यांक बेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाल बापा, ही मागणी आय. स्वर्गीच्या बापा, आमी पातकी मनशां आसूनय तुवें आमकां केन्नाच सांडूनाय. तुज्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. तुज्या पुताक ह्या संवसारांत येवंक तुवें आंकवार मारयेक विचून काडली. एक खालती भुरग्याक चेडवाक तुवें विचून काडलें आनी तिणेंय आमकां हे खालतीकायेचें जिवीत जिवंक ह्या संवसारांत आमकां शिकयलें. बापा, तुज्या मुखार आमी ह्यो थोड्यो गरजो आमी ज्यो घातल्यात, मागता ते तूं आयकून घे म्हूण तुज्या मोगाचे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातयेचे बागार करून शोकताय तूं एका सुत्रान. मातेदूत आमची जिणी बागार कर पवित्रात्म्या. दयाल बापा, भक्तीपणा किरकोळ हलक्या जिविताचे तुका वोगता. आमचे वरदान तुका वोगता, आमचे वरदान. दयाल बापा, भक्तीपणा किरकोळ हलक्या जिविताचे तुका वोगता. आमचे वरदान तुका वोगता, आमचे वरदान. मोगाळ भोंवणी भयणीनू, हे आमचें बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आमचे पवित्र सेवेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुवें भाग्यवंत आंकवार मारयेक स्वर्गार उबारून व्हेले देखून सगळे रोचणे बरोबर हो वाखाणणेचो योद्न आमी तुका भक्तीन समर्पिता. तिचे विणवणेक कान दिवन ह्या योजना वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजो आमचेर देवय आनी तुका ओत्रेकूंक आमची काळजां मोगान पेटय. ह्या उज्यान आमकांच बदलून आमचे उदेशी सगळो संवसार पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक तयार कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. व्हड दीस हो संतोशाचो, ताचे मायेच्या स्वर्गा व्हरोणाचो. तो देव स्वयंपान एकलोच पूत तुजो, तुज्या सांगाता रचणार सर्व जिवाचो. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उतरां वर्त्या ओजापान मनशा स्वयंपान पूत जावन आयलो. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो देखून देवा मातेक तुवें कुसूंक सोडली नाय फोंडांत. बगोर आयच्या दिसा तिका उंचल्या स्वर्गार उबारून व्हेली. मोहिमेन एक दीस संपूर्ण जातली ते तुजे पवित्र सोबेचो.
तिका केल्ली ओरोंब आनी पोरोम उपकार, तुजे वाटसुरे पोरजेचो केल्ली तिका तीर भरवोसो, केल्ली बुजवणेचो थारो देखून वर्णून नजत असल्या आनंदान मारयेचें तुस्त गीत आमचेंच करून सोर्गींच्या सर्व दुतां भोगतां सांगाती आनी सगळे तुजे रचनेचे बरोबर तुज्या मोगाचें आनी पोदवेचें किर्तन आमी निरंतरी उचारता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय, उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें भोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब घेवन भावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोनी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दवरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, तिच्या पती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धोर्मदूतां आनी सोर्फ खाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला. मोगळ भाव आनी भयणीनो, तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांत बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इलाज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळण्याक पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवडी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरमृतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरे करून आयज फेस्ताचो दीस एकामेकाक आस्ते तोंडान खुशालकायेन काळ जाणता एकामेकाक देवाची शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळयेचे जेवणांक आपयल्यांत आमी सगळीं सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत भोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओत्मीकपणांत तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सर्व बोलिश्टान म्हजे खातीर बारी केली म्हाका कर्तृत्वां देखून पृथ्वेच्यो सर्व सोस्ती म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. प्रार्थुया. मोहिमेवून देवा आमच्या मोगाळ बापा आंकवार मारयेच्या कुसव्यांत जिवन आपले आवयची कूड जेजून संस्कारली आनी पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक पुर्ती केली. तोच जेजू आपल्या कुडी रोगतान आमकां पसून आमचे भितर जियेता म्हूण आमी सत मानता. जावं तो आमकां ह्या आपल्या मासा रोगताच्या संस्कारा वरवीं आमच्या मोहिमेवंत पुनर्जीवनपणाचें बी आनी खात्री हें देणें आमकां फावो कर. तुवें स्वर्गार उबारून व्हेल्ले आमचे मायेचे विणवणेन आनी तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे होड उपकार. तुमकां सगल्यांक एक कुशाल बोरीत आंकवार मारयेची परब आमी समरमता. A happy feast to you, all of you from Living Waters team. Maria mai curpeci, cota vinzon molori. Maria mai Jesuci, Maria mai moji. Bodu loptu jenam, काळजान म्हज्या